नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत। राज्याचे कृषी मंत्री, आद्य मुखेलमंत्री आणि खासदार रवी नाईक हांचे अचकीत मरण खूप जाणांक चुटपूट लावून गेले। रवी नाईकाचो एकूण जीवन प्रवास, एक जर्नी जर आमी पळयली जाल्यार कितलेशेच जाणांक तातूंतल्यान इन्स्पिरेशन मेळपा सारकें आसा। एका सामान्य कुटुंबात जल्मल्ले रवी नाईक हांचो सगळो ग्राफ हो परिस्थिती कडेन झूज दीत ज्या पद्दतीन ते वयर आयल्या तो ग्राफ सांगता की ह्या मनशान आयुश्यांत जी धडाडी, जी हिम्मत दाखयली ताचे परिणाम ते एक स्टॉलवर्ट लिडर म्हणून लोकां मुखार फुडें आयले आनी आयज एक खूब बरो पॉलिटिशियन, एक सगळ्यांक वांगडा घेवन वचपी, सगळ्यां कडेन मेळून मिसळून रावपी, एका कम्युनिटीचो सगळ्यांत मोठो टावरिंग लिडर आनी आपली कम्युनिटी आनी गोंयचो एकूण बहुजन समाज हाचो सतत विचार करपी असो लिडर काळाच्या पडद्या आड गेला। सगळ्यांक दुख्ख आसा। रवी नाईक हांकां अचकीत हार्ट अटॅक आयलो आनी तातूंत तांची जीवन ज्योत पालवली। रवी नाईक जेन्ना आमदार आशिल्ले 84 ते फर्स्ट टायम आयले निवडून, उपरांत ताच्या पयलीं 76 ते फोंडा पालिकेचे नगरसेवकय आशिल्ले। पूण आमदार म्हणून निवडून आयल्या उपरांत रवी नाईक हांची धडाडी तेन्नाच दिसून आयिल्ली। 89च्या इलेक्शनांत रवी नाईक जेन्ना परत निवडून आयले तेन्ना खंय तरी तांचे एकूण राजकारणा कडेन पळोवपाची दृश्टी, समाजा खातीर तांची आशिल्ली तळमळ आनी एकूणच तांच्या आडेकडेक आशिल्लो गरीब समाज हाची एक तरेची चिंता तांकां आशिल्ली। ताका लागून जेन्ना राज्यांत राणे सरकार पडून दुसरें सरकार आयलें, चर्चिल आलेमांव आनी दोतोर लुईस प्रोत बार्बोस त्या उपरांत तें सरकार पडलें, तें सरकार उडोवपाचे सगळे जे कितें हें आशिल्लें तें रवी नाईक, खलप हांच्या फुडारपणा सकयल जाल्लें। रवी नायकान ठरयलें की ह्या सरकारांतय आपलें कांय खरें ना, जे PDF सरकार जाल्लें त्या सरकारांतय आपलें कांय खरें ना अशें जेन्ना तांच्या लक्षांत आयलें ते MGPंतल्यानच फुटून भायर गेले। सरकार रातयां भितर पडलें। रवी नायका बरोबर 5 जाण आशिल्ले, तातूंत स्वता रवी नाईक, विनय कुमार उसगांवकर, झिला साळगांवकर, पांडुरंग रावत अशे ती सगळी नामनावळ आशिल्ली आनी उपरांत संजय बांदेकार आनी रत्नाकर चोपडेकार हेवूय तांच्या वांगडा आशिल्ले। ह्या सगळ्या एकूण प्रवासांत रवी नायकाचे एक कांय बोल्ड डिसिजनां ही तांचे कॅरेक्टर एक सादारण इयरमार्क करता की रवी नाईक हे कितले स्ट्रॉंग आशिल्ले आपल्या विचारां कडेन आनी आपल्या एकूण तांची जी पॉलिटिकल आयडियोलॉजी आशिल्ली ताचे कडेन। आनी फुडलीं मागीर 2 वर्सां मुखेलमंत्री जाल्या उपरांत 91 ते एक सादारण 92, 93चे निमणे मेरेन रवी नाईक मुखेलमंत्री आशिल्ले, 94 आशिल्ले थोडो वेळ आनी मागीर डॉक्टर विली मुखेलमंत्री जाले। सांगपाचो हेतू असो की रवी नाईक हांची ही जी 2 वर्सां आनी एक सादारण 100 दीस हो जो एक सादारण कार्यकाळ आशिल्लो तो खूब गाजलो, वेगवेगळ्या कारणांनी गाजलो। रवी नाईक हांणी आपल्या ह्या कारकिर्दीत राज्यांत कूळ आनी मुणकार कायद्याचें खूब प्रभावीपणान अंमलबजावणी करपाचें एक काम केलें। ते करचे पयलीं पुराय राज्यभर ते भोंवले, लोकांचे प्रॉब्लेम समजून घेतले आनी लोकांक एक दिलासो, म्हणजे जे लोक चेपिल्ले कितलेशे वर्सांची वर्सां, जे कूळ आशिल्ले, जे मुणकार आशिल्ले, तांकां हक्क नाशिल्ल्या कारणान ते खंय तरी अशे उबंत आशिल्ले, तांकां ताणें एक दिलासो दिलो, तांकां एक न्याय दिलो आनी रवी नाईक हे कूळ मुणकाराचे मोठे अशे जाका आमी देवदूत म्हणल्यार जाता तशें जावन ते फुडें आयले।
रवी नाईक हांणी आपले जे आयुश्य ते जगले त्या आयुश्याक एक तरेचो दर्जो आशिल्लो. तांचे रावप टापटीप, तांची विचार करपाची पद्दत, तांचे एकूणच तांच्या आडेकडेक आशिल्ली परिस्थिती ही ताणें खूब खूब एक जाका आमी क्लास म्हणटा तशी तयार केली. एका गरीब कुटुंबातलो भुरगो जेन्ना अशे तरेचें आयुश्य एक जगपाक लागता तेन्ना अशें पळयतल्यांक सुद्दां एक उर्बा येता, एक उमेद येता की बाबा हेंय आयुश्यांत शक्य आसा. रवी नायकांनी तें करून दाखयलें. रवी नायक हालींच आमी एक शॉर्ट व्हिडिओ केल्लो न्यूज गोवा चॅनलान आनी तो रवी नायकांचेर आशिल्लो. रामा काणकोणकर हाका मारण जाल्या उपरांत जो मोर्चा पणजी शारांत आयिल्लो, मोठो मोर्चा, सगळे एक्टिविस्ट, त्या वेळार एक जी चर्चा आशिल्ली की कायदो आनी सुवेवस्था ही कशी आसपाक जाय, ती कशे तरेन हाताळपाक जाय, हँडल करपाक जाय, पुलीस कशे आसूंक जाय, राजकारणी कशे आसूंक जाय. राजकारण्यांनी जे गृहमंत्री आसा, मुखेलमंत्री आसा, ताणें पुलिसांक कशा पद्दतीन हाताळपाक जाय, तशें खूब बरें उदाहरण हें रवी नायक अशें त्या सगळ्या मोर्चाच्या वेळार लोक उलयताले. आमी ताचेर व्हिडिओ केल्लो की रवी नायकान त्या वेळार जे मुखेलमंत्री आशिल्ले त्या टायमार ताणें गुंडगिरी राज्यांतली कशा तरेन सोंपयली, कशे तरेन ताणें गुंडांक नेस्तनाबूत केले आनी सामान्य मनशाक एक कसो दिलासो दिलो. त्या वेळार पुलिसांचेर ताणें दाखयल्लो विश्वास आनी एकूण त्या सगळ्या प्रकरणांत तांकां जे इंडिपेंडन्स दिल्लें ताची तोखणाय त्याय वेळार आजूय लोक करता, ताचो उल्लेख आमी आमच्या व्हिडिओन केल्लो. रवी नायकाक हें सगळें जेन्ना आमी सांगताले रवी नायका बद्दल, आमी हो काळ एज अ रिपोर्टर म्हणून किंवा पत्रकार म्हणून आमी हो काळ अनुभवला. रवी नायकाची कार्यपद्दत आमी स्वता आमच्या दोळ्यांनी पळयल्या, आमी अनुभवल्या आनी ताच्याच बळग्याचेर आमी रवी नायका बद्दल हें सगळें सांगिल्लें. पण हो व्हिडिओ किंवा हे आमची मतां किंवा ही आदरांजली ही निमणी आसतली असो मात केन्नाच आमकां दिसूं नाशिल्लें. पूण तें निमणें ठरलें. आमी केल्ले ते व्हिडिओक तेन्नाच कितलेशेच हजार व्ह्युअर्स आमकां लागिल्ले. ताचे वयल्यान रवी नायक हे कितले लोकप्रिय आसा, लोकांक तांचे बद्दल कितलें आकर्शण आसा हें त्या व्हिडिओंतल्यान आमकां दिसून आयलें. रवी नायकान सदांच गरिबांचो एक कैवारी म्हणून काम केलें. गरीब मनशाचें जें दुख्ख आसा तें रवी नायकान स्वताक अनुभवल्लें. ताणें त्या परिस्थितीचो अनुभव स्वता घेतिल्लो आनी तातूंतल्यान लोकांक कशें भायर काडप, लोकांक आपले हक्क कशे मेळोवन दिवप, लोकांक झोपडेंतल्यान घरांत कशें हाडप आनी लोकांचें जिवनमान कशें उंचावप हें रवीन खूब बरे तरेन शांतपणान आवाज करनासतना आनी आदळ आपट करनासतना खूब शांतपणान केलें. आज जो बहुजन समाज जमीन जाग्याचे थोडेशे सूख भोगता, जे कुळ कायद्यान प्रमाण किंवा मुणकार कायद्या प्रमाण तांकां जे कितें हक्क थोडे मेळ्ळे ताचे खुबशें श्रेय, मोठें श्रेय हें रवी नायक ह्या मनशाक वता. आपल्या समाजांत जेन्ना ते वावुरताले तेन्ना समाजा मदीं दुफळी आसची न्ही, समाज हो विभागलो आसचो न्ही, ही तांची सदांच एक तांचो विचार आशिल्लो, ही तळमळ आशिल्ली. ताका लागून जेन्ना जेन्ना समाजाचे अशे कांय प्रश्न तयार जाले, जेन्ना गट तयार जाले, ग्रुप्स तयार जाले, ते एकामेका कडेन जेन्ना वाद विवाद करपाक लागले, तंटे करपाक लागले, रवी नायक ह्या सगळ्या पासून पयस रावले. तोय आपलो, होय ग्रूप आपलो, सगळेच आपले. तेन्ना आपूण कोणाची बाजू घेवप ना, सायड घेवप ना, हें धोरण रवी नायक हाणें निमणे मेळून पाळ्ळें. ते केन्नाच ओपनली एक्टीव येवन तांणी खंयच्याच ग्रुपाचेर टिका केली ना किंवा कोणाचें समर्थनय केलें ना. पूण एक डायरेक्शन समाजाक आसपाक जाय ह्या मता प्रमाण ते समाजाक मार्गदर्शन करत रावले आनी तांणी समाजाक वयर काडपाचें काम केलें. आयज जे रिजर्वेशन आसा किंवा समाजांत एक थोडोसो समाजाक एक बरे दीस आयल्या किंवा येवपाक लागल्या, ते ताच्या फाटल्यान रवी नायक हांचो एक विचार, तांचे दृश्टिकोन आसा अशें निश्चितपणान म्हणचें पडटलें. रवी नायक हांणी केन्नाच कोणाची पर्वा केली ना. जेन्ना डिसिजनां घेतलीं तेन्ना त्या डिसिजन एकदां सारकें आसा म्हणून घेतल्या उपरांत ताणें आपल्या डिसिजनाचेर केन्ना दुबाव घेतलो ना आनी दुसऱ्यांच्याय डिसिजनाचेर तातूंत ताणें केन्ना हस्तक्षेप केलो ना.
आपूण जें कितें करता तें विचार करून करता, तूं कितें करता तें तूं तुज्या पद्दतीन कर, हो एकूण ही जी विचारसरणी आशिल्ली ती तांची पक्की आशिल्ली. म्हणून रवी नायक ह्या निमणे मेरेन सगळ्यांक जाय अशे एक नेते जावन गेले. तांकां राजकीय तशे कट्टर विरोधक खूब मोठ्या प्रमाणात कोणूच नाशिल्ले. सगळ्यां कडेन तांचें रिलेशन बरें आशिल्लें. पॉलिटिकल डिफरन्सीस सगळेच कडेन जाता. कोणाक कोणाची अमकी गजाल आवडना, कोणाचे डिसिजन घेतिल्लें आवडना, कोणाचे आनी कांय गजाली आवडना. पूण रवी नायकाक दुस्मान असो कोणी मानूना. त्या वेळार याद आसा आमकां जेन्ना ते पयले वेळार मुखेलमंत्री आशिल्ले तेन्ना चर्चिल आलेमो हाका काफे पोसा लावन ताणें भितर उडयल्लो. आतां त्या टायमार काफे पोसा लावप आनी चर्चिला सारक्या मनशाक भितर ओडप हें तशें डिसिजन खूब मोठें आनी त्या टायमार खूब ताची चर्चा आनी नांव रवीचें त्या वेळार खूब मोठें जालें. चर्चिलाच्या अटके उपरांत रवीचेर दबाव येतलो बी अशें लोक म्हणटाले, पूण रवीन कसलोच दबाव घेतलो ना. सगळे दबाव ताणें झिडकारले. उपरांत ताणें कांय गुंडांक भितर उडयले. त्या गुंडांचेर कारवाय करता आसतना ताणें कसलोच विचार केलो ना. पुलिसांक पूर्ण स्वातंत्र्य दिलें आनी पुलिसांनी त्या स्वातंत्र्याचो पुरेपूर वापर केलो. आयज तशें पुलिसूय दिसना आनी पुलिसांची कारवाय लोकांक दिश्टी पडना. पूण जर ताणें रवी नायकान केल्ले जर सगळे हे जे उपक्रम आसा बरे उपक्रम ते जर एकदां पळयले, दोळ्या मुखारल्यान घाले, तांच्या लक्षांत येतलें की हें शक्य आसा. फक्त एक इच्छा शक्ती आनी आपली करपाची एक जिद्द आसपाक जाय. रवी नायक गेले. रवी नायकान समाजाक एक खूब मोठो आदर्श दिलो. एक टावरिंग पर्सनॅलिटी समाजाची म्हणून रवी नायक हे उबे रावले आनी कायम रावले, लोकांच्या मनांत घर करून रावले. इश्टानो उलयता आनी एक याद जाली. 2007 जेन्ना रवी नायक गृहमंत्री आशिल्ले तेन्ना आपल्याच मंत्रिमंडळांतलो एक वांगडी बाबूश मनसरात जेन्ना पणजी पुलीस स्टेशनाचेर चाल करून आयलो लोकांक घेवन आनी थंय पत्थरबाजी केली, म्हणजे फातर मारपाचें काम जालें पुलीस स्टेशनाचेर. पुलीस तातूंत जखमी जाले. तेन्ना पुलिसांनी जी कारवाय केल्ली ती रवी नायकाच्या एकूण ताचेर आशिल्ल्या विश्वासाच्या बळग्याचेर बाबूश मनसराक भितर उडयलो. बाबूश मनसराताचे जे करपाक जाय, जे गुन्हेगार म्हणून, एक गुन्यांवकार म्हणून ते सगळें रवी नायकान केलें. रवी नायकांच्या कारवायांतल्यान मिकी पाशेकूय सुटले ना. नादिया दौलतो आत्महत्या प्रकरणांत जें कितें करपाक जाय आशिल्लें कायद्यान तें सगळें रवी नायकान केलें. मिकी भितर पडलो. आपल्याच एक खंय तरी राजकारणांतलो एक आपलो सहकारी म्हणून ताणें मिकीची पर्वा केली ना. अशें रवी नायक आशिल्ले. एक आदर्श दवरून त्या सगळ्या आमच्या भितरल्यान गेल्या. आमकां सगळ्यांक ताचें दुख्ख आसा. हांव आमच्या न्यूज गोवा चॅनला तर्फे तांकां आर्गां ओंपतां आनी आदरांजली व्यक्त करतां. हांव हांगा थांबतां. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार.